तुम्ही पळला पयर क्रॉस मोडलो आ थंयसर ते भुरगे येतात ते घाटी भुरगे थंयच्यान येतात ते मदरसांच्यान येयले थंयच्यान ते व्हिडिओ कॉल व्हायरल जाला ते वयतात क्रॉस मोडटात असलेच जातले हेच जातले सगळी कडेन बस्ती जाल्ले आसा सगळीकडे बस्ती जाल्ले आसा सगळ्या बस्तींनी आयज आमी सांगता रिलीजियस तेंच्यांनी स्ट्रक्चर उभे केलात हा आमचे आमी जाणात आमच्या गोंयानूय मुस्लिम्स आसात आमचे गोंयकार मुस्लिम्स आसा पूण तेंच्यांनी केन्ना कॉम्युनल हार्मोनी डिस्टर्ब करूंक ना आयज ते मुस्लिम गोंयचे मुस्लिम हिंदू वांगडा क्रिस्तांव वांगडा आमी सगळे वांगडा रावतात आमच्या पालके पासून तुम्ही जाणा साखळे दर्गाच्यान वयता म्हणून हे सगळे कॉम्युनल हार्मोनी करून आमी रावपी मनीस पूण आयज जे भायल्यान भायल्या स्टेटींतल्यान जे कोण हिंदू येयला ना क्रिस्तांव येयला ना जे मुस्लिम येयला पळय ते कट्टरवादाचो आपल्या तकलेन किडो घेवन आहात तेंच्या राज्यान अशें ना कॉम्युनल हार्मोनी ते हांगा गोंयान येतले आनी गोंयची कॉम्युनल हार्मोनी डिस्टर्बूच करतले आनी बीजेपीचो अजेंडाच आसा डिस्टर्ब कॉम्युनल हार्मोनी रिलीजन इनवोक करपाचे रिलीजनाच्या नांवाचेर लोकांक इन्स्टिगेट करपाचे आनी हे सगळे करपाचे राजकारण आयज हे बीजेपी ह्या बस्तींक प्रमोट करता तेंकां वोटींग कार्डां दिता आनी वयल्यान तो प्रमोद सावंत सांगता की आमी ही बस्ती मोती डोंगर आसा तेका आमी 5 करोडाची पॅकेज दिता तिका रिहेबिलिटेट करता म्हणजे हेंचे हिंदुत्व हांगाच कळटा हेंचे हिंदुत्व ह्या बीजेपीचे हांगाच कळटा हे जर बस्तींक असले प्रमोट करता आनी असले जर भुरगे तयार जावपाक लागले जे क्रॉस मोडटा फाल्यां ते घुमटी मोडटले फाल्यां ते आनी कितें मोडटले फाल्यां ते हिंदू फाल्यां आपल्याच मस्जिदीन वचून आनीक कितें करपाक शकता जे जितून गोंयकार आसात गोंयकारांची मस्जिदी आसा हांगा अशे मस्जिदी आहा गोंयकारांचे आसा भायल्यांचे आहा फाल्यां गोंयकारांच्या मस्जिदीन ते मस्ती करपाक शकता अशे खूब गजाली आहा हे सगळें जातले पूण तेन्ना तेका जिम्मेदार कोण आहा हो सरकार आनी ह्या सरकाराक आमी जो मत मारता पळय आयज जो सरकार आमकां फोंडान घालता.